नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबर विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. भारताक जलवायू स्मार्ट राष्ट्र म्हूण मुखार हाडपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज मिशन मौसमाचो शुभारंभ करतले. ओडिशा हे आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य येवजण चालीक लावपी राज्यां मदीं आस्पावीत जाला. उत्सवांच्या फाटभुंयेर फाल्यां जावपा आशिल्ली UGC नेट डिसेंबर 2024 परीक्षा राष्ट्रीय चांचणी एजन्सीन फुडें धुकल्ल्या. सिंगापूरचे राष्ट्रपती थर्मन शणमुगरत्नम आयज सावन 5 दिसांच्या भारत भेटेर येतले आनी काल रातीं नवी दिल्लींत जाल्ल्या खो खो विश्वचषकाचे उक्तावण सर्तींत भारतान नेपाळाचेर 42-37 अशें जैत जोडले. आतां पुराय खबरो. भारतीय हवामान खात्याच्या 150व्या स्थापणूक दिसा निमतान आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नवी दिल्लीच्या भारत मंडपम हांगा मिशन मौसमाची सुरवात करतले. हवामान पळोवणीचे अत्याधुनीक तंत्रज्ञान आनी प्रणाली विकसीत करून देशाक दर एका हवामाना खातीर स्मार्ट करपाचो हेत आसा. तशेंच ह्या उपक्रमांत उच्च रेझोल्युशनाचे वातावरणीय निरीक्षण, नेक्स्ट जनरेशन रडार आनी उपगिरे तशेंच उच्च क्षमताय आशिल्ले संगणक चालीक लावपाक मेळटले. तशेंच हवामानाची लवचीकताय आनी हवामान बदल अनुकूलताये खातीर IMD व्हिजन 2047 दस्तावेज प्रधानमंत्री ह्या वेळार जाहीर करतले. तातूंत हवामान अदमास, हवामान वेवस्थापन, हवामान बदल कमी करपा खातीर येवजण्यो हांचो आस्पाव जाता. आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य येवजण चालीक लावपी ओडिशा हे 34वें राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेश थारला. हे येवजणे खाला दरेका कुटुंबाक दुय्यम आनी तृतीयक जनताय हॉस्पिटलांत दाखल करपा खातीर वर्साक 5 लाख रुपया भलायकी कव्हर दितात. राष्ट्रीय भलायकी प्राधिकरण आनी भलायकी आनी कुटुंब कल्याण खात्यान आनी ओडिशा सरकारान काल नवी दिल्लींत हे संबंदी समन्वय पत्राचेर सय केली. आयुष्मान भारत येवजणे खाला 8 कोटी वयर हॉस्पिटलांत दाखल जाल्ल्याची नोंद जाल्या. तशेंच येवजणेच्या आदारान भलायकी सुविधा मेळपाक लागून देशांतल्या भितरल्या वाठारांनी हॉस्पिटलांत दाखल जावपा मदीं खूब वाड जाल्या अशें ह्या वेळार उलयतना केंद्रीय भलायकी मंत्री JP नड्डा हांणी सांगलें. भारतांतली 45% लोकसंख्या हे येवजणे खाला आस्पावतात. लोककेंद्रीत येवजण्यो वेंचपाक राजकीय अहंकार मदीं येवंक फावना अशेंय मंत्री नड्डा हांणी सांगलां. ही येवजण आतां मेरेन चालीक लावपाक दिल्ली आनी अस्तंत बंगाल उरला. फाल्यां जावपा आशिल्ली UGC नेट डिसेंबर 2024 परीक्षा राष्ट्रीय चांचणी एजन्सीन मुखार धुकल्ल्या. 15 जानेवारीक पोंगल, मकर संक्रांत आनी हेर महोत्सवांक लागून UGC नेट परीक्षा फुडें धुकलपा खातीर मागण्यो आयल्यात अशें NTAन निवेदनांत म्हळां. परीक्षेची नवी तारीख बेगीनूच जाहीर जातली. 16 जानेवारीक आशिल्ली परीक्षा आदल्या वेळापत्रका प्रमाणच जातली अशेंय NTAन मुखार सांगलां. सिंगापूरचे राष्ट्रपती थर्मन शणमुगरत्नम आयज सावन 5 दिसांच्या भारत भेटेर आसतले. तांचे वांगडा मंत्री, सांसद वांगडी आनी अधिकारी हांचे सयत उंचेल्या पांवड्यावेले शिश्टमंडळ आसतले. सिंगापूरचे राष्ट्रपती म्हूण तांची ही पयलीच भारत भेट आसा. ह्या भेटी वेळार राष्ट्रपती थर्मन भारताच्यो राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचे कडेन चर्चा करतले. तांच्या सन्मानार्थ आयज मेजवानीचें आयोजन करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सिंगापूरच्या राष्ट्रपतीं कडेन बसका घेतले. राष्ट्रपती थर्मन ह्या म्हयन्याच्या 17 आनी 18 तारखेक ओडिशाकय भेट दिवपाचे आसात. भारत आनी सिंगापूर हांचे मदीं इश्टागत, विश्वास आनी परस्पर आदार हांचे परंपरेचेर आदारिल्लो व्हड सहकार आसा. ह्या भेटेक लागून दोनूय राष्ट्रां मदल्या द्विपक्षीय संबंदांक आनीक गती मेळटली असो अदमास आसा. भारत आनी सिंगापूर हांचे मदीं राजनैतिक संबंद स्थापन जाल्ल्या 60 वर्सांच्या उत्सवाकय हे भेटी वरवीं सुरवात जातली. काल दिल्लीच्या नारायणा वाठारांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी लोहरी उत्सवात वांटो घेतलो. वेगवेगळ्या थरांतले लोक, खासा करून तरणाटे आनी बायलो ह्या उत्सवात वांटेकार जाल्ल्यो. जायत्या जाणांक, खासा करून उत्तर भारतांतल्या लोकां खातीर लोहरीचें खाशेलें म्हत्व आसा अशें सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलां. हो उत्सव नूतनीकरण आनी आशेचें प्रतीक आसा. ताचो संबंद शेती आनी देशांतल्या कश्ट करपी शेतकारांकडल्यान येता अशेंय प्रधानमंत्र्यांनी मुखार सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या म्हादय चॅनला वयल्यान आयकतात. आतां मुखावेल्यो खबरो.
परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी स्पेनाचे परराष्ट्र मंत्री जोझफ मॅन्युएल अल्बारेसा हांचे कडेन काल माद्रिदांत उलोवप केलें. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत डॉ. जयशंकर हांणी सांगलां की व्यापार, गुंतवणूक, संरक्षण, शार उदरगत, रेल्वे आनी हेर गजालींसयत द्विपक्षीय भागीदारीचेर तांणी उत्पादक असो संवाद सादलो. भारत आनी युरोपीय संघटनेचे संबंद घटमूट करपा खातीर आनी विश्वासांत घेवपा सारको भूमध्य दर्याचो भागीदार म्हूण भारत स्पेनाचो आदर करता अशें मंत्री जयशंकर हांणी सांगलां. प्रयागराजांतल्या महाकुंभात मकर संक्रांती अमृत स्नान सुरू आसा. 13 आखाड्यां मदीं दरेका आखाड्याक आपलो थारायिल्लो वेळ आनी क्रम कळयला. त्रिवेणी संगमात महानिर्वाणी पंचायती आखाडा पयली पवित्र न्हाण करतले आनी पवित्र स्नान करपी निमाणो श्री पंचायती आखाडा निर्मल हो आसतलो. ह्या भव्य कार्यावळी खातीर सुरक्षेची विस्तारान व्यवस्था केल्या. काल पौष पौर्णिमे दिसा संवसारांतलो सगळ्यांत व्हडलो आध्यात्मीक आनी सांस्कृतीक महामेळावो महाकुंभ सुरू जाल्ल्यान 1,50,00,000 वयर भक्त आनी यात्रेकरूंनी पवित्र न्हाण केले. हेलिकॉप्टरांतल्यान भक्तांचेर फुलांच्यो पाकळ्यो उडयल्यो. महाकुंभ 16 फेब्रुवारी म्हळ्यार महाशिवरात्री मेरेन चालू उरतलो. देशाची निव्वळ प्रत्यक्ष कर वसुली सुमार 16% वाडून चालू अर्थीक वर्सा आतां मेरेन सुमार 16,90,000 कोटी रुपया जाल्या. केंद्रीय प्रत्यक्ष कर मंडळाच्या म्हणण्या प्रमाण एकूण प्रत्यक्ष कर वसुलीतय सुमार 20% प्रभावी अशी वाड जाल्या आनी ती 20 लाख कोटी रुपया वयर पावल्या. फाटल्या वित्तीय वर्सा ह्याच काळात सुमार 17 लाख कोटी रुपया एकठांय केल्ल्यान ही वाड म्हत्वाची थारल्या. खो खो विश्वचषकाचे उक्तावण सर्तीत काल रातीं नवी दिल्लीत जाल्ल्या अ गट सामन्यांत भारतान नेपाळाक 42-37 अशें हारोवन जैतान आपली मोहीम सुरू केल्या. ही मॅच एक रोमांचक सर्त थारल्या. भारतीय दादल्यांच्या पंगडांतल्यान आदित्य गणपुलेक बेस्ट प्लेयर ऑफ द मॅच आनी शिवा रेड्डीक बेस्ट अटॅकर ऑफ द मॅच फावो जाला, जाल्यार नेपाळचो रोहित कुमार हाका बेस्ट डिफेंडर ऑफ द मॅच हो पुरस्कार फावो जाला. इंडियन सुपर लीग ISL फुटबॉल सर्तीत केरळ ब्लास्टर्स फुटबॉल क्लबान काल रातीं कोचींतल्या ओडिशा फुटबॉल क्लबाचेर 3-2 अशें जैत मेळयलां. निमाण्या 30 मिनटांनी 3 गोल करून ब्लास्टर्सान 1-0 अशी तूट उलटायली. दुखापत वेळेच्यार 5व्या मिनटार दाव्या वटेनच्यान बळिश्ट स्ट्रायक करून सदाऊईन जैत मेळयले आनी केरळाक 16 मॅचींनी 20 गूण मेळोवन 8वे सुवातेर पावयलो. केरळा ब्लास्टर्स 18 जानेवारीक नॉर्थ ईस्ट युनायटेड FC कडेन जाल्यार ओडिशा 22 जानेवारीक बेंगळुरू FC कडेन खेळटलो. आयज गुवाहाटीच्या इंदिरा गांधी एथलेटीक स्टेडियमात नॉर्थ ईस्ट युनायटेड FC आनी FC गोवा आड खेळ जातलो. सांजे 7:30 वरांचेर ही मॅच सुरू जावपाची आसा. ऑस्ट्रेलियन ओपन दादल्यांच्या दोट्टी टेनिस सर्तीत भारतीय टेनिस स्टार रोहन बोपन्ना आपलो कोलंबियाचो निकोलस बेरिएंटोस हांचे वांगडा आयज खिताब राखपाक खेळटलो. मेलबर्न पार्कात जावपी सुरवातीच्या फेरयेंतल्या मॅचीत पेद्रो मार्टिनेज आनी जैमो मुनार ह्या स्पेनाच्या जोडये आड तांचो खेळ जातलो. फाल्यां भारताची दोट्टी मोहीम आनीक वाडटली कारण ऋत्विक चौधरी बोलिपल्ली, एन श्रीराम बालाजी आनी युकी भांबरी आपापल्या मॅचीत खेळपाचे आसात. मजगतीं अंदूच्या ऑस्ट्रेलियन ओपनात खंयच्याच भारतीय बायलेक पात्रताय मेळूंक नाशिल्ल्यान बायलांच्या सर्तीत देशाचे प्रतिनिधित्वात फरक पडटलो. भारतीय हवामान खात्यान पंजाब, हरियाणा, चंदीगड, हिमाचल प्रदेश आनी उत्तर प्रदेशांतल्या जायत्या वाठारांनी रातच्या वेळार आनी फांतोडेर दाट धुके पडपाचो तशेंच कांय वाठारांनी शियेच्या ल्हाराचो अदमास उक्तायला. फुडले कांय दीस राजस्थान, बिहार, उत्तराखंड, उपहिमालयीन अस्तंत बंगाल, सिक्कीम आनी उत्तर उदेंत राज्यांनी अशीच परिस्थिती आसपाची शक्यताय आसा. कोमोरीन वाठार आनी ताच्या लागसारच्या वाठारांनी चक्रीवादळ आसा अशें हवामान खात्यान सांगलां. ताच्या प्रभावा खाला ह्या म्हयन्याच्या 16 तारखे मेरेन तमिळनाडू, पुड्डुचेरी, करायकल, केरळ, माहे, दर्यादेगेवेलो आंध्र प्रदेश, तमिळनाडूच्या कांय सुवातांनी गडगड मारून हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. आतां खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. भारताक जलवायू स्मार्ट राष्ट्र म्हूण मुखार हाडपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज मिशन मौसमाचो शुभारंभ करतले. ओडिशा हे आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य येवजण चालीक लावपी राज्यां मदीं आस्पावीत जाला.
उत्सवाच्या फाटभुंयेर फाल्यां जावपा आशिल्ली UGC NET डिसेंबर 2024 परीक्षा राष्ट्रीय चांचणी एजन्सीन मुखार धुकल्ल्या. सिंगापूरचे राष्ट्रपती थर्मन शर्मुगरत्नम आयज सावन 5 दिसांच्या भारत भेटेर येतले आनी खेळांत काल रातीं नवी दिल्लींत जाल्ल्या खो खो विश्वचषकाचे उक्तावण सर्तींत भारतान नेपाळाचेर 42-37 अशें जैत जोडले. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.